प्रधानमंत्री मोदीन भारताची पयली इंडिया मेड विमानवाहू झुजारी बोट INS Vikrant केली कमिशन. मोठ्यो विमानवाहू झुजारी बोटी बांदपी 6 देशां मदीं भारताचो आस्पाव. सोनाली फोगटाचे मरणाचे केशीत गोंयच्या पुलिसांनी हिसारात तिचो लॉकर केलो सील. 3 डायऱ्यो जप्त. ड्रग्सांचे वेव्हारात धरिल्ले आरोपी न्युनीस मांद्रेकार गांवकाराक 7 दीस न्यायालयीन कस्टडी. गोंयांत कायदो सुवेवस्था काबार. Banana Republic, Gangs of Wasseypur, Kudchade रेवकारांचे हत्येवेल्यान काँग्रेस मागता ॲक्शन. 24 वरां जाली फायरिंग करपी मेकळो. 5 रेवकार ताब्यात. धारगळे देऊळवाड्यार मेळ्ळे आफ्रिकन जातीचे खवले माजर. थळाव्यान धरून केले राना खात्याचे स्वाधीन. खवले माजर दुर्मीळ संरक्षित जातीचे. आनी टीम इंडियाचो आदलो गोलकीपर कल्याण चौबे AIFFाचो नवो अध्यक्ष. बायचुंग भुतियाक 33-1 मतान हारयलो. 2020 जावपाची वेंचणूक धुकलिल्ल्यान फिफान घाल्ली बंदी.